তোমার নাচে নিধি তুলো সর্বনা সকসালো ফোন্ডাছো কাকা তুলো পরসলান শেসু উঠলো ফোন্ডাছো কাকা তুলো स्तोत्रकार तुझे उतर मुझे पावलां कुछवा देवाचे उतर आमची पावलां उजवाडीत करता आणि या ताचे उतराच्या उजवाडान आमची जीवती उजवाडीत जाता आमी चंदा देवाचे उतराच्या उजवाडान आमचे जीवित चलवीत हांव तेन्ना आमी सांडलेली न्हय आमी सदांच देवाची खुशी उडकून येतली आनी जिवितांत येसस्वी जातली आमचे जिविताचो अणभव जाला जायत ह्यो गुडयो आमी ओळखून देवाक दिनवासूया आनी वाकाणूया आनी आमचे उत्सुकतायेक लागून गुडी आमी फावो तितलो वेळ आमच्या मागण्यांक देवाच्या उतराक आमी दिलो ना असले आमचे चुकी ओळखून देवा लागीन एकामेका लागीं बोगसणे मागणूया जेसू तूं आमकां वा पूण तुजे वाटेन चलूंक आमी आमची पावलां ते दिशेन घातली नात आमकां बघस सोम्या काकलूखो सोम्या काकलूखो जेसू तुजे सवें सोत जिवे जाता आनी तुजेच जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय आनी आमकां सत्यवंत करताय तुज्या स्वता वरवीं आमी सत्यवंत जाली ना आमकां बघस क्रिस्ता काकलूत को जेसू तूं जिवीत येवंक आनी सुबापणी जिवीत येवंक आमकां आयलाय आमी जायती पावट पातकांत रावून पिराचीत संस्काराचो फायदो घेनासतना आमी जिविताची खरी गुडसाण चाखली ना आमकां बघस सोम्या काकलूत को सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमीन देवाक महिमानी वाखाणी दिवंक आमी बरोबर म्हणुया महिमान देवाकून सोरकी आणि शांती तुझे संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीचराया सर्व पवित्र देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या तर वैभव बापा सोत आम्ही तुका वाकंटा सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाचे एकलाच पुता सोमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कर तू बापाचे अस्व्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे किद्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत येशू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वेश्वरा तू आमकां दिसो नाय आनी तुजेर दिश्ट घालूंक आमकां फावो ना तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरां आनी करण्यांनी तुकाच आमी पडयता आनी आयकता कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत जेसू देवपणाचो खरो प्रकाश तर ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवं तुज्या उतराक काम दिवं आनी तुज्या गोपान तुजे खुशे प्रमाणे जिवंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव
तुझे सवें पवित्र आत्मेचे पणन चियता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासनांग आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. शिसांची संख्या वाढत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेंत तांच्या विधवांचेर विसोर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमा तापयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचे उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी बाबा भयणीनो तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्रात्म्यान आनी जाणवायेन बोललोल्या 7 जाणांक विचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातान सोंपोवचें आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्याक आनी देवाचे उतर पोरगोटच्या कामांक लायतल्या. ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली आनी बाबार्थान आनी पवित्रात्म्यान बोललोल्या इस्तेवाक विचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनासाक आनी आंत्योक्याच्या नोशिसा निकलावाक हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुजलेम शिसाची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोल याज्ञिकांनी पर्यान बावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगळीं म्हणया, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्लास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकांनी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, दातरांची किण्णोरी दवरून ताका सदगीतां गायात. जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वासीपणाची, नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दाणो दितलो. सबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. भागेवन पेद्रूच्या पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, सोमी जेजू जीव फातर मनशांनी पोरो घालो, पूण देवान विचून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातर तर ताचे सोरी येयात. अशे तुमी जिवे फातर कोरी कशी एक आत्मीक गौर बांदूंक पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानता तसले आत्मीक योज्ञ भेटूंक एक पवित्र याज्ञिकी कूल घडटल्यान. कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हणलोलें आसा, पळयात सियोनांत हांव एक कोनशा सोदींचो फातर घालतां, हांवें विचून काडलोलो आनी मोलादीक फातर तो, जो कोण ताजेर विस्वास दवरता तो फटोवचो ना. म्हणजे तुमकां विस्वास ठेवतल्यांक तो मोलादीक, पूण विस्वास ठेविनांत ताका तो
बांटियानी पोरो गालो कोनशा सुधीचो फातोर जालो आनी मुनीस आदलूंग पट्टा तसलो फातोर मुनशांक सोकला उडोयता तसलो खडप सोबदाचेर विश्वास दोरूंक ना म्हणून ते तुका आदूंक पडटात हेंच तांकां देवाचें निर्मण पूण तुमकां देवान कालोकांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यांत आपली कर्तृत्वां वाकाणूंक तुमकां विचून काडलोली कूल रियाल याज्ञिकी कूल संस्कारलोले राष्ट्र आपली खाशा पोरसां देवान केल्यांत देवाचे उतोडये देवाचे व्हड उपकार उपकार सोमी म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवच कोणूच बापाशी वचूं ना बगोर म्हजे वरवीं तुमचे सोवे आसूं जुवाबा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेसून आपले शिसांक म्हणे तुमचे काळीज उचांबळ जावं नये जसो तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसात अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक घेता म्हूण सांगतलो आसलो आनी वचून तुमकां सुवात तयार केले उपरांत हांव नवें येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो अशें जूंय हांव आसा तुमी आसतल्या आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत तोमासान ताका म्हणे सायबा तूं खंय वेताय ती आमी नकळो तर वाट कशी जाणू जातले हांव जेजून ताका जाप दिली वाट सोत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली आतांच्यान तुमी म्हाका ओळखतात आनी तुमी म्हाका देखला फिलिपान ताका म्हणे सायबा आमकां बाप दाखय इतलेंच आमकां पुरो जेजून ताका परतीपाड केलो फिलीप इतलो वेळ हांव तुमचे संगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणू येत हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा म्हूण तुमी सत मानिनात जीं उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजेच वस्तूंक घेवन उलयना पूण म्हजे सोबे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा म्हजे सत मानून घेयात हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा कर्तुत्वांक लागून तरी सत मानात हांव तुमकां सत सांगता जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो कित्याक हांव बापाशी वेता जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो आयची तिनूय वाचपां आमी आयकल्यात आनी आयच्या वाचपांनी आमकां मागण्या विशीं देवाच्या उतरां विशीं शिकून मेळ्ळ्या आनी जितले आमी क्रिस्ती बावाटी कशी मागण्यांत रिखता आनी देवाच्या उतराचो संदेश आमच्या जिवितांत घेता तितलींच आमी देवाक मानता दसली ताची जिवी मंदिरां जाता एक पावट खंय दोगिश्ट जायत्या काळांत भेटले आनी दोगूय जिवितांत बरे वयर सरलेले दोगूय गिरेस्त आनी खुबूच तांचो धंदो आनी अशें ते उलयता आसतना कितलो वेळ उलोवन जाले उपरांत एका इश्टान दुसऱ्या इश्टाक म्हणे आतां
आमी कितलेच कारण भेटल्या आमी बरोबर जेवया आनी मागीर वचूया घरा. आनी दुसरे इश्टान ताका म्हणलें, आज म्हज्यान तुजे बरी जेवंक रावंक जायना, कित्याक फाल्यां म्हाका बेगीन उठूंक जाय. इगर्जेन सकाळचे 6 वाजता सांतिस्माचे भजन आसा, तातूंत वांटो घेवंक आनी उपरांत मिसांत वांटो घेवंक. आनी ताचें आयकून पयस पंजाब जालो. ताणें म्हणलें, तूं मिसाक वेताय, तूं एक्सपोजिसांत वेताय, म्हाका जाल्यार असलें करूंक वेळूच ना, कित्याक म्हजे वावरांत हांव इतलो गूल आसा, हें करूंक म्हाका आनी वेळ ना. आनी पयले इश्टान म्हणलें, इतलेंच न्हय, आमी सद्दां दिसा दिसपोटी घरांत सांचे मागणें करता. आनी तेन्ना ताणें अशें म्हणलें, जशें तूं म्हणटाय मागणें करूंक मिसाक वचूंक म्हाका वेळ ना, ते परिस्थितींत हांवूय आसलो. हांवूय वावरांत आनी म्हज्या धंद्यांत वयर वयर सरतालो तेन्ना हांवें म्हजें मीस सोडलेलें, मागणें सोडलेलें. आनी एक दीस पदवीगरांनी म्हजे लागीं वचूंच जाली. हांवें पदवीगराक म्हणलें, म्हाका मिसाक येवंक जायना, म्हाका वेळ ना. आनी तेन्ना पदवीगरान भाग्योन फ्रांसिस्क द सेल्स हाची उतरां सांगून ताणें म्हाका अशें म्हणलें, सामान्य क्रिस्तवांक तांची क्रिस्ती जिवीत चलूंक अर्दे वर मागणी केल्यार पुरो, पूण तूं जाका वेळ ना, तुवें एक वर मागणी आनी अर्दे वर देवाचें उतर वाचूंक जाय. आनी पदवीगारान हे ताका सांगलें आनी आपणे कितें सांगलां तें बदलूंक ना, आनी तो गेलो. आनी तो म्हणटा, पदवीगाराच्या उतराक मान दिवंक हांवें मागण्यांक म्हज्या जिवितांत वेळ केलो आनी देवाचें उतरूय म्हज्या जिवितांत हाडलें. आनी ताची उतरां अशीं, तो म्हणटा, म्हज्या जिवितांत हांवें देवाक जागो दिला, मागण्यांक हांवें जागो दिला, आमी ते सातू सदांच देवाचें उतर वाचता, हें हांव करता म्हूण म्हज्या जिवितांतले प्रस्न देंवले नात, म्हज्या वावराची आव्हानां उणी जाली नात, ते सदांचे भाशेन तशेंच आसा. पूण हांव आदीं तिट्टालो, भारांत चेपतालो, वो अणभव म्हजे सृश्टिल्लो खूब उणो जाला. म्हज्या घरांत आमी उदीक आनी उदीक लागीं आयल्या, म्हजी दोगांय भुरगीं आनी आमी दोगांय गोब आयला, आनी वो म्हज्या मागण्याचो आनी देवाच्या उतराचो फूड म्हज्या कुटुंबांत. बाबा भयणीनो, वो ताचोच अणभव कित्याक आमी जिंकोन आख्या आमच्या जिवितांत इतलो वावर आसतनाय देवाक वेळ करता, तांचोय बी अणभव असलोच, कित्याक जें कितें आमी देवाक दिता तें देव आमकां उदीक बरें करून आमकां 100 रांनी दिता. आयची वाचपां हे विशीं आमचें मन ओडटात. पयल्या वाचपांत सुरवेचे क्रिस्ती पवित्र सुरवेचें जिवीत आमकां मेळ्ळां. धर्मदूत देवाचें उतर पुरगोटीत नवेशीस करताले आनी आमी आदीं आयकताले तशें ती सगळे आपणा लागीं आसा तें भागा घालतालीं आनी हितुरीन ही तांची बरेपणां दुसऱ्या सभेक पावतालीं. किरीत भाशेन जी दुर्बोड आसली आनी अशी तांची सेवा जाताली तेन्ना जे जुदेव लोक जो पालिस्तिना भायर रावतालो आनी जियेतालो ती दुर्मुक्ताशी येवन एक तक्रार करतात, एक कंप्लेन करतात आनी म्हळ्यार तुमी आमचे सभे उतर करतात, आमच्या विधवांक आनी अनाथांक तुमी फावो तशी लेखिनात, फावो तशें तुमी दिनात. आनी हाका लागून धर्मदूत हे तांचे सेवेंत तांचे मदल्या 7 जाणांक विचून काडूंक लायता, कित्याक ते म्हणटात मागणी करप आनी देवाचें उतर पुरगोटप हें गरजेचें, हातूंत आमी सेवा आनी हाचे मदें कॉम्प्रोमायज करूंक जायना. आनी हाचो निवाडो कसो, सोल्युशन कशें, ते 7 जाणांक विचतात. कोण ते 7 जाण? बरे मनीस, सात्वीक
आणि पवित्र आत्म्यान बोललेले. इथुरीन तांचे जिवितान तांनी देवाक जागो दिला. देवाच्या आत्म्याचे बोल त्यावूय अणभवतात आणि तांणी ही सेवा करूंक आणि तांच्या जिवितांचो रे देवाचे आसणे देवाची पवित्रताय नासली. तिची दुर्बळाची सेवा करूंक ते विचताले. तांची सेवा एक समाज सेवा जावपाची. ते जावपाचे समाज सेवक. दुर्नुतांक तांची सेवा तसली जावंक नाका आसली. तांकां जाय आसली जे कितें ते करतले आणि करूंक तांकां ते विचून काडटात ती तांच्या भावार्थाची गवायकी जावं. देखून ते आत्म्यान बोललेल्या मनशांक काडटात आणि ते हेतुरेन आपली सेवा दिवंक फुडें सोडतात. आणि दुर्नुत म्हणटात मागणें करूंक आनी देवाचें उतर परगटूंक हो आमचो वावर. आनी हातूंत ते कांयच उणें करिनात. आनी पयलें वाचप सोंपतालें तेन्ना आमकां मेळ्ळां ते देवाचें उतर परगटीत रावले आनी नवे नवे याज्ञीक लेगून आनी अशे शिश तांकां मेळ्ळे. कित्याक तांणी देवाचें उतर परगटलें आनी देवाच्या उतराचो फोड तांकां मेळ्ळो. शुभ वर्तमानांत हे देवाचें उतर जे परगटताले शिश ते कोणा विशीं आनी कोणा पासत आनी कित्या पासत हाची थोडक्यान आमकां समजणी मेळ्ळ्या. जेजू म्हणटा वाट सोद आनी जिवीत हांवूच. ही वाटींतल्यान हांव चल्लां आनी हांव आतां तुमच्या आदीं येतां. कित्याक तुमकां जागे तयार करूं. बापाच्या घरांत सासणाचे बिराट तुमकां तयार करूंक हांव येतां. आनी देखून तुमी म्हजे वाटेन येयात. ही वाट तुमकां निसणटोणाक पावयता तसली न्हय. ही वाट तुमकां सासणाचे जिविताक पावयता तसली. आनी हे वाटेन तुमी चलतले तेन्ना तुमी देवा सुरची पावतात. जेजू म्हणटा हांव सोत. देखून तुमचे जिवितांत सत ते सदांच आसचे. कित्याक सतूच तुमकां मेकळीताय दिता. फुटींगपणा उलोवन आडीचीं उतरां उलोवन तुमी मेकळीतायेक जोडचे ना. पूण खरें सत अणभवून हे खरें सत समजून तुमीच मेकळी जातल्यात आनी सत्यवंत जातल्या. हे सत्यवंत जिवितांत तुमकां हो शासनाचो जागो आसा. आनी जेजू म्हणटा हांव जिवीत. कसलें जिवीत? आमकां बिश्टेंच बोलयता तसलें न्हय. सासणांक तोखता तसलें जिवीत. आनी जिवीत जेजूच दिवंक आयला. आनी देखून जेजूनच म्हणा हांव जिवीत दिवंक आनी तें सुबापणी दिवंक आयलां. देखून जेजू दिता तें जिवीत सुबापणीचें जिवीत. आनी असले जिवितांत आमकां जेजू भितर घेता. कित्याक आमी बापा सुरची वचूंक आनी बापाक भेटूंक. जी कोण जेजू वरवीं चलतात ती बापा सुरची वेतात. फिलिपाक जबाब दिवन जेजून म्हणे बाप दाखय हे तुज्यान कशें म्हणू येता. हांव आनी बाप एकूच. हीं उतरां आमी जर खोलायेन पळयत जाल्यार जेजू सवें आनी बापा सवें खोल एकचार आनी वेगळेपण ना हें आमकां गमता. आमी कंप्युटर्स आमी जाणावती आमी कॉपी पेस्ट करता. एक कॉपी पेस्ट अशें न्हय. हो एकूच टॅक्स्ट कसो बाप आनी जेजू आनी पवित्र आत्मो ही त्रित्वेचे सत जेजू सवका सांगूंक सुरू करता. बाप आनी हांव एकूच. कोणूच बापा सरशीं पावना बगर म्हजे वरवीं. जें कितें तुमी म्हजे सवे पळयतात हांव करता तें बापाचें जिवीत बापाची चाव. देखून हातूंतल्यान हो त्रित्वेची समजणी सवकास समजूंक आमकां ही सुरवात जाता. आनी जेजू ह्या कोण जिवितांत आमकां आपयता. आनी आमी अशें करता तेन्ना आनी अशें करूंक आमकां गरजेचें. कित्याक आमचे वरवीं देवाची येवजण पूर्ण जाता. कसली येवजण? देव एक नवें घर बांदता. हें घर जिव्या फातराचें घर आनी ताचे कोणशा संदीचो फातर म्हळ्यार जेजू. हें आमकां दुसऱ्या वाचपांत मेळ्ळां. आनी आमी सगळीं ह्या घराचे जिवे फातर. आनी जिवे फातर मागण्याच्या पवित्रतायेन आमी शुद्ध जाता. आनी देवाच्या उतरा वरवीं ह्या देवाच्या जिव्या मंदिरांत आमी हें देवाचें उतर गाजयता.
तुई जाता ही पुर गुटनी आन देवाची वाकणनी देवाचे उतरा वरवींच आमी पवित्र देवाचे उतरा वरवींच आमी जिवी आनी देवाचे उतरा आनी मागण्या वरवींच आमी ताची मंदिरां देव ही आमचे सोबे पूर्ण करता आमी देवाचे संगती रावून हे देवाचे मिसावन आमचे जिवितांत आमी पूर्ण करून दिवंक जाय आमी हे कशें करूंक शकता काय पयले सुवातेर धर्मदूतान कितें म्हणलें ती आमी समजुया मागणें करूंक आनी देवाचे उतर परगटूंक हो आमचो पयलो कायदो हे म्हत्वाचें हें आमी करुया धर्मदूत चोर मागण्यांक आनी देवाच्या उतराक कितलो म्हत्वाचो जागो दितात आनी तांच्या ह्या वावरा वरवीं पवित्र सभा वाडत वता आमच्या जिवितांत आमी तें करूंक जाय आमी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत मागण्यांक जागो दिवया सद्दां आमच्या कुटुंबांत जर मागणें आसा आमी ह्या मागण्याच्या बोडान आनी कृपेन अदीक आनी अदीक पवित्र जाता आमचे असोक्तायेचेर झुजूंक देव आमकां हें हथियार दिता पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमी मजबूत जाता आनी कुटुंबाचे वांगडी कशें आमी एकचारान जियेता आनी हो एकचार अदीक अर्थाबरी जावंक देवाचें उतर आमकां गरजेचें देवाचें उतर आमकां एक नेम कसो आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक शुद्ध करूं आमचें जिवीत जेजूच्या जिविताची गवायकी जावं आनी गवायकेंतल्यान आमी जेजूचीच परकुटणी करूं आमच्या कुटुंबांत आमी अशें करता मागण्यांक वेळ दिता तेन्ना धर्मदूतांनी केलें तें आमी आमच्या जिवितांत पाळटा दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा शुभ वर्तमानांत हांव वाट सोत आनी जिवीत ह्या जेजूच्या जिवितान आनी ताच्या सोतांत आमी भितर सरूंक जाय देखून आमीच सोत उलोवपी जावया फुटी उलोवपी न्हय दुसऱ्यांक उलोवपी न्हय पूण सोत जें आमकां मेकळीकाय दिता आनी हें सोत आमी उलयतना आमी सोत सोदुया कसलें सोत जेजूचें सोत आमच्या बावाटी जिवितांत आमकां जर जेजू मेळ्ळा आनी जेजू मेळटा आमी सात्वीक आनी आमी जे जेजून सामारितान उसरेक म्हणें सोत तुका मेकळें करता द ट्रूथ वील मेक यू फ्री आमकां ही मेकळीकाय मेळटली आनी ही मेकळीकायेचें बोड जातलें आमचें जिवीत आनी तिसरे सुवातेर दुसरें वाचप आमकां शिकयता तशें आमी सगळीं देवाच्या मंदिराची जिवी वांगडी आमी जिवे फातर जेजू आमच्या कोणज्या कोणशा संदीचो फातर आमी घर बांदतां इमारत बांदतां ते आमी पळयलां आनी कशें बांदतां ते आमी जाणो एक एक फातर दुसऱ्या फातराक गुंतून आसा एक फातर आपलो पेज दुसऱ्या फातरार घालता आनी तो फातर आपल्या वयर आसलेल्या फातरांचो पेज आपणाचेर घेता हे तरेन तांचो हो फातरांचो एक चारूच मंदीर जिवें करता सांबाळून दवरता ह्या काळांत आमी आसा सोय आमकां सोंपेपणी भोंवपाक सोंपेपण ना जायत्यांक आपलो वावर ना जायत्या लागीं घरांत तांता ह्या दिसांनी दुडू येनात देवान जर आशिर्वाद घालून आमकां दिला आमी एकामेकां चर्चिल्ले आमी वेगळी न्हय पूण एकामेकाक सवें गुंतून आसलेली क्रिस्ताचे कुळीचे सांदे देवाच्या मंदिराचे जिवे फातर म्हूण ओळखून आमी एकामेकाक पावया दुसऱ्यांचो भार आमचेर घेवया दुसऱ्यांचे जिवीत समाधान करूंक आमी वावरुया आनी अशें आमी दुसऱ्यांक पावतले हांव तेन्ना दुसऱ्यांक मजत करतले हांव तेन्ना हें मंदीर खरेंच जिवें जातलें जेजू ह्या मंदिराचो कोणशा संदीचो फातूर तो आपणाकूच आमकां दिता आनी वेदीचेर आपणाक मोडून दिवन आपलें जिवीत आमचें सवें ओत्ता ताका शिवून आनी ताचें सवें एक जावन खरें ताचें जिवीत आमकां मेळूय म्हूण आमी मागूया सगळे आमी उबी रावया
आणि आमचा बाबा तुचारूंक आम्ही सगळी बरोबर म्हणूया सत मंथाऊन देवाक सर्व पदवीदार बापा स्वर्गानी पृथ्वीच्या रुचणारा आणि जेजू क्रिस्ताक त्याच्या एकलेच पुताक आमच्या सुनया तो पवित्र आत्मे वरवीं गरवीं सांबावलो अंकवार मरितान सोलमलो पंच प्रदकाल ताणें क्रूस सोंसले ताका कुर्सार चोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चोडलो सर पदवीदार देवा बाबा जोजब्याक बसला थंय थान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मंतान पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे पुढीचे जिवनपण सासणचे जिवीत आमी आमचो दीव मोगाळ दीव तो आमकां आयकता आनी आमकां पावता आमच्या जिविताचे वाटेंतल्यान आमी सुभान जिवीत सोडूं हे वेळार आमच्यो गरजो ओडकून ह्या बापा फुड्यांत आमी त्यो घालूया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया आपल्या जिविताची वाट जेजूचे शिकोवणेचेर मांडून हाडूंक बापा लागी मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया सतान आनी नितीन आपले परजेची सेवा करूंक विशाल मन दी म्हण बापा लागी मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमच्या दुस्मानां पासत मागुया कुसडेपणाची वाट आमी सोडून दिवन स्वताचो मारोग आपणावन जिवीत एकामेकाक दिवंक आमकां आयते मन दी म्हण बापा लागी मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतल्या पासत मागुया आमच्या कुटुंबांनी जेजू वाट सत आनी जिवीत ही बाबार्थाची खुणा मनान दवरून आमचे जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलोंक आमकां सरोळ मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर बोमोगाळ बापा किरकोळ आमची मागणी आमच्या फुड्यान दवरल्या कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आमच्या गरजांक तूं पाव तेच क्रिस्ता आमच्या सुनिया वरवी धन तयारे वेळार गीत घेवया C37 तुझ्या पवित्र मोशा बाबा भयणीनो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें इसल्या प्रमाण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नाके पवी सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सासणाच्या देवा आमच्या बापा तुजे एकल्याच पुताक आमकां एकवटून ताचे याज्ञिकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय देखून तुजे विचलोले याज्ञिकी पुर्जेच्या हातांतले हे जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाचे बलिदान कोनवडेन मानून घे क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासूं तुमचे सव्यासूं आमची काळजां वारवीया आमी ती सर्वेस्पराताय वाचता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण उदीक करून हे उत्तम काळा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली जेन्ना क्रुसा वयर ताणें आपलें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सुप्रणाय दिली जेन्ना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो
ते नापूण खरो याज्ञिक खरी वेदी आणि बोलिदानाचं मेंढो म्हणून ताणे दाखवून दिले. देखून पासकांच्या संतोषाच्या नादार उल्हासचा सगळो संसार आणि स्वर्गीच्या सर्व दलबार निरुंतुरी पुरगोट्टा तुझे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस पोरतो स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उन स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस पराचे नवी येता तका सोय उन स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा करसुन पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जो तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपले चिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपली शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियात ही म्हज्या रक्ताची खावस नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगो पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडास साकुरा. Bavarthatsu gut por khutu ya Sumya jesu ami ondo kata Ani ka shivin pieta Titli bauti tu hui bova jesu Ami tu che moro por kota. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जिवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि जिविताचो उडो आणि सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करू आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रोगत शिवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मेवर व्यक्तांक कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीत मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळयूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती बागीन दोरमदुता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एक पोणा सर्व पोदवेदार बापा सर्वंदुर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेसू आमच्या सुरमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलें प्रार्थ दीर्घ घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीचा तुझे नाम पवित्र सा तुझे राज संकयो तुझी खुशी सरकार सदा तुझी संसारांचा आमचो दिसपट्टो गिरायचाय सामकां दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बुकोस आणि आमकां ताळलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सोसकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आणि आमच्या सुडमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक
आमी बरवशन उतरेकता तोर आमकांची उदार काकलूतीन सर्व पातकांतली सुडोय आनी सर्व वाकांतांतली वाठाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुझी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दुर्मदतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेथाय आनी राजभूट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं प्रती मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान येरोगोत आमी शिंग वेता ती आमची झोट्टी आनी खास साडी ना आसा पूण तुजेच काकलूतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी वखदी ही देवाची शेळी हो तो जिवो जेसू जो आमकां सोत वाट आनी जिवीत दिता आनी सासनाचे जिविताक आमकां पावयता हो जेसू आमच्या काळजांत येता ताका शिवण तयार जाल्या ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेसू भो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओटमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूं म्हाका केदींच निर्मू नाका आमे आमी गीत घेवया D47 जुई प्रिती मोग वस्ता D47 Zuin priti mug vosta, tui diva jirasa. Zuin priti mug vosta, tui diva jirasa. Ektai kelam dirchita, amka jesu. Chamoka Chisu Wam Chinda Duspo Anandani Vorte Po Sui Priti Mugosta Tui Diva Chirasa Sui Priti Mugosta प्रार्थुया स्वर्गींच्या बापा आम्ही तुझ्याशी पाहूंक जेजू एकलोच आमची वाट खोटेपणाच्या काळोखांत आम्ही चलो ना जाऊंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोत आनी हे संवसारांत ताणें एकलोच तो आमचें खरें जिवीत
तुरखंच बोड़ाक व बुलवण्यांक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक कधीच निर्मू नाका. घुसपा गोंदोळ मनांत वोमतल्या शिकोण्या मदे हे आमचे एकूच कळपा सारखे तीर सोत गोट दवरूंक आमकां कृपा दी. आनी आमचे सगळ्या बोन अमोलीक दिर्वे राखून म्हणजे जिवन जेजूक आमचे भितर सांबाळून आतांनी सासनांक आमी आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी मातशे बसूया. आमी या मायेच्या म्हयन्यात आसाव आनी मायेचो म्हयनो अंकवार मारीक भेटयलो म्हयनो. ह्या निमतान आमचे बिस्प साहेबान आमकां चीट बरयल्या आनी तेच बरोबर एक मागणें धाडलां ती आमी तुमकां सगल्या आमचे फिरगोजकारांक आमी वॉट्सएपाचेर पाठोवन दिल्लें तें तुमी वाचचें परतून आनी आमचो बिस्प साहेब आमच्या लागीं कितें मागता तें समजून आमी मारीक ह्या दिसांनी अदीक आनी अदीक आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जिवितांत आमी जागो दिवचो. कोवीड 19 हे पिडेक लागून इतलोच काळ तुमी घरांत उरल्यात, इगर्जेंत पावली नात. तुमच्या घरांत हेर कार्यावळी मदें आतां आमी प्रवचनांत आयकलां तशें मागण्यांक जागो दियात. तेर्साचें मागणें हें सादें मागणें, हें सगलें आमच्या कुटुंबांक एकठांय सांबाळटा. कुटुंबाचे ह्या मागण्या वरवीं, तेर्साच्या मागण्या वरवीं क्रीत भाशेन तुमी तुमचें कुटुंब पवित्र करात आनी एक चरांत रावात. मायाचे तेरावेर फातिमा साहेबिणीचो दीस, ते दिसा बिशप साहेब आपल्या कपेलांत मीस भेटयतलो आनी मारियेचे भुक्तीचो किरीत समारंभ करतलो. सांजे 4:30 हाचो लायव्ह टॅलिकास्ट CCR TVचेर तुमकां पळोवंक मेळटलो. मायेचे थेरावेर पाटलीं कितलींच वर्सां आमी हांगाथां कथेद्रलांतान क्रिस्मिलाग रिगोरचेंत आमी पुरसां काडून वेताल्या फातिमा साहेबिणीची इमाज घेवन आनी तरेन तिचो आशिर्वाद आनी तिची देणी आमकां आमी मागून घेतल्या. ह्या वर्सा तें पुरसां काडूंक जायना, पूण ते सांजे आमी सगळीं आमच्या घरांत दबाज्यान 7 वरांचेर तेर्स करुया. मारी संगातीर आमी रावुया. तुमच्या घरांत तुमी एक मेज बरे भाशेन तयार करचें, न्हेटोवचें, ताचेर सायबिणीची इमाज दवरची, तिचे भोंवतणी दिवल्यो पेटोवच्यो ना तर वाती. दर एक कोण जाले उपरांत तुमची मागणी पयलींच एका कागदार बरोवन दवरात, ती मागीर सायबिणी फुड्यांत लावची, फुडें मेजा सुरू भोंवतणी लावची व मारेच्या पांयां तडीन दवरची. हे तरेन तुमचें कुटुंब परतून परतून सायबिणीच्या माताकाल उरूंक आनी सूर वायटांतली तुमकां निवारो. ते सांजे आमी हांगासोर इगर्जेंतूय आमी 7 वरांचेर तेर्स करतल्या. मारेची इमाज घेवन जी आमी बुरसांग व्हरताले ती आनी ते हांव तेर्सूय 7 वरांचेर आमी करतल्या. आमी हांगा आमचे गुरुच्या आंगणांत तो तेच करतले हांव तो तुमकांय पुडूंक मेळटलो. आमी तो गोवन रिपोर्टर HCN आनी गोवा न्यूज बी हाचेर आमी दूरदर्शीत करतल्या. वाको म्हयनो आमच्या घरांत आमी चुकयनासतना तेच करुया. आमच्या जिविताचे आटे बिटे आनी ह्या संवसारांत आसलेली पिडा पयस करूंक आमी मारिये लागीं मागूया. आनी तेर्साचे मागणें हें व्हडलें हांतया, ताचो फायदो काडून आख्या संवसाराक आमी बरेपण दिवया. इनासियो डिसूजा हांव जो बॉन जेजू ह्या समुदायांतलो कालच्या दिसा उतरला. आज सांजे ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्या बरोबर आमी ताच्या 4 वरांचेर ताच्या मरणाची रीत आमी करतल्या. ताचे बसोत तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्या बसोत आमी मागूया. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. वचुनियात. क्रिस्ताची शांती क्रिस्ताचे जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा.
कोरोना वायरस पीड़े खीर मगणी सर्वेस्पोर काकूत सारा देवा तुझे आखे रोचनेचो तू मुख करता संसारभर कोरोना वायरस पीड़े लगन कष्ट उतले पासत तुका प्रार्थना करता हूँ तुकान वड़ेन आयकून घे यावची सुरू जाली पेस पीड़ा तुझे आता काल हाड आन तुझे पोतविंदी काड़ून उड़य हि पीड़े लगन दोगदोगतोलिया बेगीन पिकय आनी तांच्या गुरच्यांक फावो ते बोर दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याचे उसवाडान भर वैजांक नर्सींग आनी हेर जी ह्या पिडेवो तांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून बोलेखी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो तीन पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उसवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन। शेवटाक आमी गीत घेवया केपो जिविता तूं उजवाडा तूं केपो जिविता तुझे जीवित मकालबु उस्वार मकादु मत्सूर संगा सुशी मका जीविता जीविता तुझे जीवित मका उस्वार मका दाख सूर्याच्या संगात बाबा सुशी मका पावू